स्वर्गीय यात्र आईच्या दिसाचे मागणे दयाळ बापा तुझ्या मोगाचो पूत जावन असत्या जेजू ख्रिस्ताच्या नावान या सकाळींच्या वेळार मागतांव तुझ्या आशीर्वादांनी आमकां पळय या सकाळींच्या वेळार म्हज्या जिवितांत येवन गेल्ली निंदा तुका समर्पितांव म्हज्या बरीस ह्या संसारांत हांव मनाक ओळख जाल्ल्या चर लोकांक समर्पितांव सोमिया हांव मना वरवीं कितलो लोक आज जिवघात करतात निराश्रीत जाला मानसीक पिडे वरवीं वळवळटा घर दार सोंड धांवते आसात आनी पिडे वरवीं कश्ट नासात कोणाय कडेन उलयनाशे मावन आसात जेजू तांची काकूळ कर तांचे आंतरीक गाय अवमान सोसूंक तांकां बोल दी म्हज्या जिवितांत आयिल्ले सर अवमान अपवाद रात दीस न्हीद नाशे कर गेले दीस जिवितच नाका म्हूण सांगलेलो वेळ सर तुज्या बोपवीत काळजा समर्पितांव सोमिया म्हजे वयर तुजी दया दाखय म्हजे वयर आयिल्ले सर अवमान सर अपवाद विसरून खंयचीय चिंतना ना अशें जिवंक जाय आसची तुजी वडका पूण म्हाका फावो कर आनी हें जिवीत जिखोवंक जाय आसचें बोल दी म्हूण बापूत आनी पवित्रत्मेच्या नांवान मागता हांव बापा आमेन.